मजा करया हिच्या. हॅलो वासंती खंय गो तूं? हय आनी तुमगेलो बाबा आबूत आबूत जावन खंय धांवतालो गो? कितें जालां? लॉकडावन म्हणून धांवला खंय? मांडार धाडला? तो बार्रा कडेन घुस्पातालो मुगो. आगो सायबिणी म्हाजे तुमी आनी तूं खंय हांगो शॉपार भाजे राव गो 3 दीस तर मातशें लॉकडावन जालें जाल्यार घरांत कितले दिसाचें भरून दवरतलें गो आनी घरांत 3 दिसांक पावता इतलें सामान ना गो. तुमी म्हणून मुगो एक एक मजाच करता. बापूय थंय म्हाका दिसता शॉपारू गर्दी आसा म्हणून तो बार्रां सोदतालो. हय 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 शियमान सारकी गटारीवाल्यांची फोडली. हय दिसता मुगो सामको सोमार दीस उडयला मुगो तांकां धपक्याक आं. हय म्हाका बी आतां कोण विचारताले रातचो तो कोरोना पळय कोरोना तो दिसाचो न्हिदतलो आनी रातचो भोंवतलो काय म्हणून. हय रातची 8 ते 6 मेरेन हें कर्फ्यू लायला खंय न्हू गो. हय म्हाका दिसता कितें जाणा मुगो चर्चिलान तेजो इन्सल्ट केल्लो पळय कोरोनाचो गो शियमाचो न्हू गो. हय तेणें ताका व्हायरस न्हू बॅक्टेरिया म्हटलो न्हू म्हणून पाशियेंस जालां आसतलें ताका म्हणून तेणें कितें म्हटलां आपूण दिसाचो न्हिदता तुमी लोक भोंवा आनी तुमी रातचेर लोक न्हिदा आपूण भोंवता अशें कितें तरी सेटींग जालां आसतलें गो. हय कितें तें ना म्हाका एक सांग तुमच्या लोकांची एक मजा न्हू गो मातशें बंद म्हटलें रे म्हटलें शॉपांचेर गर्दी भाजयेक गर्दी चिकना व्हरपाक गर्दी अशें कितें तरी खातली 3 दिसांक गो आं घरान. हय 3 दीस कितें पेजेन जेवया मुगो कितें आतां व्हडलें आनी हय एक गो जे कोण आसा पळय ते 3 दिसाचें सामान हाडूंक धांवतले आनी जेंचे कडेन ना तेंच्यांनी कितें करप. आं हय त्या खातीर सरकार कितें करता तें दिसना म्हाका. हय जेंचो पगार मेळटा तेणें घालें जे आमी धंदेकार आमच्या सारके धंदेकार आसा तेंच्यांनी कितें करपाचें 3 दीस तरी आसतना आमी उमेदीन आहा गो. हय कोरोना खातीर बरें करूंक जाय करात बरोबर करा पूण 3 दिसांनी कितें जातलें म्हाका कळना. जावं केलां न्हू लॉकडावन केलां न्हू करूं न्ही. हय हें एक काम कर बापायक तुगेलें सांग मात ताका कोण दिवचो ना. हय हय 3 दीस ते आपलेलो स्टॉक हाडून दवरतलो. हय आनी गटारेक कितलें जरी तुवें बंद केलें आमच्या लोकांची गटारी कोण बंद करपाक शकचे ना आगो. तरातरांच्यो क्लुप्त्यो काडून मुगो ते खंयच्यान तरी गटारी करतले. आं तो कोरोना येवं जाल्यार मोरोना येवं आनी आमची गोंयकाराची गटारी ती. आं बरें तर आनी थंय गर्देन बी रावूं नाका आं चल घरा बेगीन सामकेंच कितें पोटां फुटलेल्या भशेन